म्हापशा युनिफॉर्म आनी I card नासतना बिलां दिवंक गेल्ले कडेन आरटीआय एक्टिविस्टान मिटर रिडर आनी एईक तांच्या बेशिस्त कामा विशीं जाप विचारली. मिटर रिडर तूं आनी I D card खंय तुजें? मेळोंक ना? कितको तेंप जालो काम करता तूं? खंयच्या डिपार्टमेंटान काम करता रे? इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान काम करता आनी तूं आतां असोच कोणाच्याय घरान सुद्दां कोणी केन्ना कांय विचारूंक ना तुका I D card been? आनी युनिफॉर्म तुमकां ना दिवं? राव रे, आतां जाल्यार पुलीस आपोवचे पडले मरे. कोणूय भितर सरता आमच्या घरान जाल्यार हो बुकां कोणूय करून घेवन येतलो मरे. सगळे दिला, डॉक्युमेंट्स दिला, आतां एक वर्स जालें तुमी ताका I D card दिना. लोकांच्या घरांनी तुमी तांकां I D card नासतना धाडटात. आतां फाल्यां सकाळीं आनीक कोणी जर पुलिसांक आपयले कितें करतात तुमी? घरान घुसला म्हणून मनीस कोण तरी भोंवता खंय ह्या वटेन चोरी करपाक लागून. आतां तो मनीस तो जाल्यार कसो सांगूंक शकता तुमी? आरटीआय एक्टिविस्ट निखील नार्वेकार म्हणटा सगळे युनिफॉर्म, वॉशिंग आनी हेर अलावन्स घेवनय वीज खात्याचे कर्मचारी युनिफॉर्म घालनात, वेल्यान वेळार बिलाय दिनात. वयल्यान सकयल हांवें विचारलां तांकां, kindly provide me list of allowances आनी facilities given to the line staff. तेणी म्हाका सगळें हांगा बरयलां, washing allowances are given, uniforms are given, sandals are given, raincoats are given. हो आतां पयसो आमचो पब्लिकाचो वेस्ट न्हू हो? तुमकां दिसना वेस्ट कसो पयसो? लिडर्स आनी लायन स्टाफ जे भितर बसलेले आख्ख्या डिपार्टमेंटान ते सगळे भायर काडचे, ऑन फिल्ड ड्युटी धाडचे तांकां. आनी म्हाका मंथली बिलींग आख्ख्या म्हापशा, आख्ख्या गोंयांत जाय. प्रुडंटा खातीर श्यामसुंदर फडते.